आमकां ब्रेकफास्ट स्कीप करून डायरेक्ट ब्रंच करपाचो आसता त्या दिसा आमगेर ही रेसिपी करता. चमचमीत गाड्या वयली अंडा भुर्जी आनी बटरान फ्राय केल्ले कुरकुरीत ब्रेड. 3-4 चमचे तेल बरें कडकडीत गरम करून घेवंक जाय आनी तेलान 1 चमचो बटर घालूंक जाय. बटर मेल्ट जावच्या पयलीं बारीक चिल्लले 2 मोठे कांदे, बारीक चिल्लली 2 मोठे चमचे लसूण, कमी तीख 2 हरवे मिरसांग्यो आनी थोडीशी ओली कोथमीर. मिडियम टू लो फ्लेमीर कांदो बरो सॉफ्ट जावन ट्रान्सलंट जायसर फ्राय करूंक जाय. कांद्या वांगडा लसूणूय फ्राय जातली, सेपरेट आनी फ्राय करपाची गरज ना. बारीक चिल्लले 2 मोठे टोमाट, चवीनुसार मीठ, अर्दो चमचो हळदीचो पावडर, अर्दो चमचो रेड चिली पावडर आनी अर्दो चमचो काश्मीरी चिली पावडर. मीठ आनी मसालो टोमाट आनी कांद्या वांगडा 5-6 मिनटां मिडियम टू लो फ्लेमीर परतून घेवंक जाय. टोमाट घालतकीच मीठ घालीत जाल्यार टोमाट बेगीन सॉफ्ट जाता. मसालो घालतकीच थोडेशें गरम उदक घातल्यार मसालो करपना आनी बरो शिजता. काश्मीरी चिली पावडर घातल्यार मातसो कलर येता. तुमकां नाका जाल्यार स्कीप केल्यार जाता. धाकणें धापून मसाल्याचें तेल सेपरेट जायसर शिजोवन घेवया. मसालो शिजता तोपर्यंत तांतयां फोडून घेता. तांतयां फोडच्या पयलीं उदकान बरी धुवन टिश्यू पेपरान पुसून घेवंक जाय. तांती फोडटना चुकोन तांतयाचेर कल्ल बीन पडला जाल्यार काडून घेवंक जाय. भुर्जी करपाक हांवें 4 तांतयां घेतलेली. 2 जाणांक करता जाल्यार 4 तांतयाची भुर्जी सामकी आसा. फोडलेली तांतयां फेटपाची ना तशीच सायडीक थेयात. ऑलमोस्ट 10 मिनटां जालीं. लो फ्लेमीचेर शिजता आनी मसाल्याचें तेल बरें सेपरेट जाल्लें आसा. आतां ह्या स्टेजीर मॅशर घेवन मॅश करूंक जाय. अशें केल्यार मसाल्याचो फ्लेवर तशेंच टोमाट आनी कांदो मिरसांगेचो फ्लेवर एकजीव जाता. फोडून घेतलेली तांतयां मॅश केल्ल्या मसाल्यान घालून घेवंक जाय. तांतयां मिक्स करून हालयल्यार भुर्जी जावपाक टायम लागता. सो धाकणें धापून मिडियम टू लो फ्लेमीर तांतयां 5-6 मिनटां शिजोवन घेवंक जाय. 5 मिनटां जातकीच धाकणें काडून घेता. तांतयां मातशी शिजलेली आसा. मिक्स करून मोडून घेवया. म्हणजे तांतयां मसाल्यान बरी मिक्स जातली. तांतयांचो बरो चंक्स जावंक जाय म्हणून आनीक 2-3 मिनटां मिक्स करून घेता. तांतयांचे बरे चंक्स जाल्ले आसा. मॅशर घेवन मॅश करून घेवया. अशें मॅश केल्यार भुर्जेक बरो टेक्स्चर येता. पाव चमचो गरम मसाला, अर्दो चमचो बटर नाका जाल्यार स्कीप केलें जाता आनी भरपूर ओली कोथमीर. लो फ्लेमीर भुर्जी बरी परतून 2 मिनटां शिजोवन घेवंक जाय. भुर्जी करतना हांवें तेल आनी बटर दोनूय यूज केला. तुमकां बटर लायक ना जाल्यार तेलानूच भुर्जी केल्यार जाता आनी बटर खूब आवडटा जाल्यार बटरानूच भुर्जी करात. चमचमीत गाड्या वयली भुर्जी रेडी आसा. आतां कुरकुरीत ब्रेड फ्राय करून घेवया. तवो बरो गरम जातकीच 2 ब्रेड स्लायसीस तव्यार ठेवन थोडोसो बटर लावन घेवंक जाय. बटर ब्रेड स्लायसीर सामको स्प्रेड करून परतून घेवंक जाय. आतां दुसऱ्या सायडीन सेम प्रोसेस परतून रिपीट करूंक जाय आनी दोनी सायडीन ब्रेड बरें कुरकुरीत फ्राय करून घेवंक जाय. आमकां भुर्जे वांगडा कुरकुरीत ब्रेड लायक आसा. थोड्यांक बटर लावन पाव लायक आसा. तुमकां भुर्जे वांगडा कितें लायक आसा कमेंट करात. ब्रेड बरें कुरकुरीत जाल्लें आसा. आतां भुर्जी सर्व करया. सकाळच्या ब्रेकफास्टाक भुरग्यांच्या टिफिनान दिवपाक सामकी परफेक्ट रेसिपी. बारीक बारीक टिप्स यूज करून भुर्जी केल्यार सामकी झणझणीत भुर्जी जाता. बेगीन मेवळ्या. देव बरें करूं. मोग आसूं नी.